की ज्याच्या खातीर आमी नेमलेले आसा त्याच्या खातीर काम करा। आम्ही कितें करतात, कोणाक तरी कॉन्ट्रॅक्टराच्यो फायली व्हरतात आणि श्रमशक्ती भवनाच्या सकल त्यांच्या कडल्यान कितें घेवन तांकां फायली व्हरून दिवपाक, हे आमचे सध्या काम जाल्लें आहा। बरेचशे जाणांक खबर ना, आमकां ऑफिसान येयनासतना आमकां कांय कळना म्हणून। ह्या सगळ्यांनी पळोवन आज विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा। खरें म्हळ्यार ट्रायबल डिपार्टमेंट एक भवन कित्या खातीर उरलां, तेजे आज जर पावलो पावली तर तांचे कडेन लॉगबुक जर आमी जर मागलो जाल्यार कांय ना, फॉलोअप कोण? इंडियन स्पेक्युलेशन्स किंवा पत्रकारांनी विविध स्टेटमेंट जे हाडले ते म्हज्या स्टेटमेंटाचो अर्थाचो अनर्थ करून हाडिल्लो आसा। हांवें त्या स्टेटमेंटान खंयच म्हणलें ना की गोंयचे मुख्यमंत्र्यान करप्शन केल्लें आसा, खंयच ना। हांव इतलेंच म्हणटा, गोंयचो मुख्यमंत्री म्हजो जवळचो मित्र जावन आसा। आज गेली 5 वर्सां हांव ताजे बरोबर काम करतां आनी आज खरें म्हणल्यार हांव ऑल द वे ट्रॅवल करून आयिल्लो आसा। एक म्हजी जबाबदारी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक मेळपाची। हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक मेळिल्लो आसा। गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक हांवें 26 ज्यो एक्चुअली 26 सांगपाची सुद्दां गरज ना, म्हजें मत हांवें व्यक्त केल्लें आसा। हांव उलयलेलो आसा म्हज्या ट्रायबल भवनाच्या आनी एकंदरीत डिपार्टमेंटाच्या सिस्टमाचेर हांव उलयलेलो आसा। पूण एकंदरीत चुकीचो संदर्भ घेवन जर गोविंद गावडेच्याच विशयी जर बरेचशे जाणांक जर पत्रकारांक जर एलर्जी जर आसा जाल्यार ताका हांव कांय करपाक शकना। पूण हांव इतलेंच म्हणटलो, परत एकदां करता, जे पत्रकारांनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचेर हांवें आरोप केल्ले आसा, हें जें कितें म्हणिल्लें आसा तें अत्यंत चुकीचें आसा। हें वारंवार सगळ्या मिडियांतल्या माध्यमांतल्यान सुद्दां परत आज पब्लिसायज जाल्लें आसा।